उज्ज्वला तुमची आई फोर्टनायटली मीटिंग कंपाऊंड वॉला त्याचे कितें डिसिजन पळय जेन्ना हे कंपाऊंड वॉलाचे येयले पळय न्हू तेन्ना तेंच्या हेणी सेक्रेटरीन कितें सांगलें हेजे पयलीं आमी इन्स्पेक्शन करया आनी मागीर फुडें तें कितें तें आमी करया म्हणून पूण हांवें तांकां कितें सांगलें हे कंपाऊंड वॉल इलिगल आसा लोकांचे तेजेर ऑब्जेक्शन आसा कंप्लेन आसा लोकांनी कंप्लेनी सगळ्या लोकांनी बसता पळय ते सगळ्यांनी सायनी मारून ताका कंप्लेन दिल्ली आसा ती कंप्लेन आसा तेजेर आनी ते रेगुलायज कशें म्हणून जातलें रेगुलरायज करपाक येयला हय ते रेगुलायज करपाक येयला ते थंय पंचायतीन आयज फोर्टनायट मिटिंगेक ते येयला आनी वयल्यान हांवें परत सेक्रेटरीक सांगलां की हे कंपाऊंड वॉल इलिगल आसा ते रेगुलायज करपाक मेळना तरी सेक्रेटरी म्हणटा कितें आमचो की आपूण पयलीं इन्फेक्शन करता आनी फुडलो प्रोसिजर आमी करया मागीर म्हणटा तो पूण तो हितून सारकें वाटो बिटो बीन आमच्यो त्यो पयलीं म्हणटा त्यो तुमकां सोडून दिता म्हणजे तुमच्यो वाटो जे प्लॅनार लागलेले आसा पळय न्हू त्यो तुमकां ओपन करून दिता आनी मागीर आमी फुडें करया म्हणटा तो कळ्ळें तुका पूण तशें जायना हें कित्याक सांग पळया म्हणजे लोक हांगासर बसला तो पिसो बसला लोक हांगासर बायलां तुमी पयला सर तुमी आतां सगळ्याक वयता कारण ती पणजे सकाळीं 8:00 7:00 गेल्ली ती बायलां सकाळीं रातचे 8:30 9:00 घरा पावला ती ते इल्लेल्या भुरग्यांक घेवन ती पणजे तळमळटा हे सरकाराक मात्तूय काकू दयना आनी पंचायती कोमला मात्तूय काकू दयना वयल्यान ती म्हणटा कितें तूं फक्त 7च जाणांचें नांव कशें घेता काय म्हणटा मात तरी विचार करा न्हू मात तरी विचार करा बाबा हे लोकांचो विचार करा हांव गांवच्या लोकांक खरें उलो मारता अरे गांवच्या लोकांक उलो मारता की जागे जायात आतां तरी जागे जायात सपोर्ट करा ही बायलां बसता पळय न्हू तांकां सपोर्ट करा थंय येवन बसनाका पूण खंय वयता पळय न्हू थंय तरी येवन तुमी सपोर्ट करा आयज काल पळय तुमी व्हिडिओ पळयला तो न्हीद तो बाउन्सर आसा इतके मोठे मोठे बाउन्सर आसा पब्लीक एक्सेस रोड जाल्या तो ओपन आसूंक जाय तो बंद कित्याक केला हेंच्यांनी तो बंद करून दवरलेलो आसा तो पब्लीक एक्सेस रोड पब्लिकान जर ओपन जाय तो ओपनच दवरूंक जाय न्हू ओपन दवरा मरे तुमी थंय हय आपयतले आमकां लोकांक ते आपोवचे ना एक 4-5 अशें आपयतले आनी हे करतले ना सद्या अजून टायमींग कांय दिवना ते तेंचे हे येता आमकां हय सांगला तेका हांवें परत सांगला की आमचे बाबा तेजेर म्हणजे इलिगल आसा न्हू ते रेगुलायज करूंक मेळना हांवें परत ताका सांगला वयल्यान आतां तो कितें म्हणटा फक्त की आमी पयलीं इन्फेक्शन करया तुमच्यो वाटो कितें आसा त्यो ओपन करून दिवया जेन्ना प्लॅन सुद्दां तो येयला पळय न्हू तेन्ना हांकां खबर ना तेजेर थंय तो वाटो आसा त्यो सगळ्यो हेंच्यानी कश्यो पॅक करून दवरल्यो हय सगळें तशें सेक्रेटरी सगळें ते हे करून दाखयतलो सांगतलो तेंकां खंय न्हू पळय आतां फुडें कशें कितें जाता तें मातशें एकूच हांव सांगूंक सोदता की गांवच्या लोकांक मातशें जाग्याक जाया आयज जे पळय अत्याचार पळय तो वयर जाता पळय न्हू आतां जाता फुडें हेजे फुडें कसो कितें जातलें पळय न्हू तो विचार करा मातसो आयज जे बायलांक पळय थंय वयर गेले उपरांत हालयता पळय न्हू फाल्यां सकाळीं सगळीं जाणां आसा गांवची बायलां भुरगीं सगळीं आसा असो अत्याचार फुडें जावंक नाका म्हणून आयज आमी झगडटा मातसो विचार करा सगळो गांवचो लोक एक जावया आनी हे आमी बंद करया